Inácio Costa and Madalena Souza हांकां सर्गींचें सूख मागून ही मिसाची भेट हांव समर्पितां. तुमी तुमच्योय गरजो बारून भोक्तीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. तेच परी जुआंव कोस्ता आपलो वाडदीस हो बर्थडे संभ्रमता देवान ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर सुभ आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमच्या देव बापाची आनी आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बाबडीन पवित्रतेन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवसो आनी आमचें बळ. आमी इतली वसोत की तुजे विणी आमच्यान कांयच करूं नजो. सगल्या काळजान आनी सर कोरण्यांनी तुजी आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवींचो करो देव तुजे सवे आनी पळयतात आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भयणीनो, मासेदोनियेचे पवित्र सभांक देवान कृपा दिल्या तिची खबर तुमकां सांगता. व्हडा गोश्टां दोगडांनी तांची परिक्षा जातकूच तांचो भरपूर संतोश आनी भोव व्हड दुर्भाटकायेन भरून ओत्ता तसल्या उदारपणांची भांडारां जावंक पावलीं. कित्याक आपले कुवेली प्रमाणे आनी कुवेती भायर पर्यान आपकुशेन येरां पवित्र केल्या भक्तांक मोजत दिवचें भाग आपणाक दी म्हूण त्यो सभा आमचे कडेन प्रार्थून मागताल्यो. त्या भायर तांणी आपलें जिवीत सौम्यांक समर्पिलें आनी देवा काळ आमकांय समर्पून दिलें. खरें म्हणल्यार इतल्याक आमी रावन आसलेल्यो. ह्या पासत हें उदार काळजाचें काम आपणें तुमचे मोदें सुरू केलें. तशेंच तें तोरीक पावय म्हूण आमी तिता कडेन प्रार्थलां. जशीं तुमी सगळ्यांत पयलीं म्हणजे भावार्थान उलोवपाचे हुशारकायेंत जाणवयेंत सगळे जतनायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयलेल्या प्रिती मोगांत तशींच हेय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात.
हांव तुमकां एक हुकूम दिना, पूण हेरांचें उदारपण तुमकां दाखोवंक तुमचो प्रिती मोग फकत कोसाक लावंक सोदता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बळकाय वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बळ जालो. देवाचें उतोरें. देवाचें वळखा. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हणुया, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव आसा सोर सर्वेस्पराची वाखाणी करतलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. जबाब: आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जासो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास देवता तो मनीस बागी. त्याच देवान रचला स्वर्ग आनी पृथ्वी, दर्या आनी दर्यांत आसा तें सगळें. जबाब: आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच खऱ्या उतराचो. दुमाडो भोगतल्या खातीर तो नीत करता. भुकेल्ल्यांक तो गिरास दिता. कोयदांच्यो सांखळी सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब: आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्ड्याचे दोळे उगडटा. बागोवलेल्यांक नीत उबीं करता. सर्वेस्पर परक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब: आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गार. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस करतलोय अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे पुरी तुमी तुमच्या सुर्गींच्या बापाची भुरगीं जातोल्यात. कित्याक तो आपलो सूर्य वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फटकिऱ्या मनशाचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तोलकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भावबंदूकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? ओन बाबार्ती लेगून अशें करतात की ना? म्हणटूच जसो तुमचो सुर्गींचो बाप सोपूर्ण, तशींच तुमी सोपूर्ण जावंक जाय.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वागाळी तुका क्रिस्ता वायटव्यांचेर हांव म्हजो सुर्या उदेसो कोत्तां आनी नोश्ट्यांचेर हांव पावस घालतां. सोम्या, कित्याक तुजो सुर्या तूं उदेसो कोत्ताय आनी कित्याक तूं पावस घालताय आमकां पळय. आमचे ते दुस्मान म्हणलोले आसा, द सो कॉल्ड दुस्मान आमी म्हणटा, तांकां दुस्मान तरी जाल्यार आमी तांकां जाप दिना, तांकां हडकिना, तांचे लागीं उलयना, तांची खबर घेना, तांची पर्वा करिना आनी आमकां पडोवन लेगीत वचूंक ना. तो मनीस जियेता वो जियेना आनी तो तरी सारको घरचो वांगडी जाल्यार जेवणा खाणाक रावपाक आमचे बरें ताका शांती दिवची ना आनी ताका सारकी पार्सेर कोत्तले हांव. एके भाशेन आमी म्हणूंक सोदता आमच्या बरेपणांतलो आमी ताका सारको भायर उडयला. तुज सवें आमची कांय बरेपण आसपाना. आमची इश्ट मित्र आमी बरें कोताय तांकां आमी उदारपणान आमगे बरेपण वावयचें, पूण तुका एक थेंब लेगीत दिच्याक आमी केन्नाच दिवची ना. पूण आमगे बरेपण देवाच्या बरेपणाक ही सोर करूंक जाता. आमचें बरेपण हीण हलकें जायत. देवाचें बरेपण जावन आसा कृपा. जेजू सादी वस्त सांगता जी सदांच आमच्या जिवितांत घडटा. सदांच सुर्या उदेता, काळ नेमला तेन्ना पावस पडटा. पावसाच्या काळांत आसात घोडे तितलो वेगान येवंक ना, पूण पावस पडटा. संवसारां ह्या दिसांनी गोंयां पावस पडटा. कॉन्स्टंट ह्यो वस्तू सदांच आमच्या जिवितांत घडटात. ते भाशेन देवाची कृपा सगल्यांक कॉन्स्टंट, बऱ्यांकू न्हू वायटव्यांक लागून. कित्याक सगळीं आमी देवाचीं भुरगीं, सगल्यांक देवाची कृपा कॉन्स्टंट. आनी ह्या पासत देव म्हाका आनी तुका जेजू वरवीं ह्या शुभ वर्तमानांतल्यान शिटकायता. म्हजी कृपा आडाय नाका. तो वायटो जावं नश्ट जावं हांव तेका कृपा दिवपा खातीर दितलोच. जाल्यार तूं म्हजी कृपा आडाय नाका. तूं ताचें सवें मोग दाखय आनी ताचे पासत प्रार्थना करीत राव. एके भाशेन यू बिकम दॅट कॅनल from which or into which my grace will flow to him. देव व्हडलें धोरणें धेम जायत कृपेचें आमचे धाकटे व्हाळ, जाचे वरवीं मनशा कुळाक ताची कृपा आमी पावयता. आनी मागण्याच्या कृपा वरवीं मनीस जायते बदलले. घोडे आतांच्या आतां बदलनात, पूण सवकास तांचे भितर जागृताय जाता. आमगे जिवीत वायटो जावन नश्ट जावन पिडे केलें. पूण आमगे प्रॉब्लम कितें? मुगेलें तुगेलें आमगे प्रॉब्लम कितें? आमको टायम ना. आम तो आतां बदललो जायो. पूण आमगे टायमाक गरज न्हू. गरज देवाच्या टायमाची. देव म्हणटा मुको जाय टायम आहा. तो मनीस आतां बदलो ना, 80 वर्सांचे पिरायेर बदलतलो, नवसरणी करतलो, जिवीत नवसरायतलो. सो आमी फटफटयेंत रावचे न्हू. ताका लागून आमी मागतना आमी दुबाव जाता. आरे हांव हेजे पासत मागोता, तो खरें बदलतो काय? फाल्यां हांव तेजे भितर बदलणी चोयतो काय? मनीस बदलपाचो, नवसरपाचो देवाचे सोडाय. तूं फक्त तेका देवागे कृपा पावय आनी सगळें बरें जातलें. दुसऱ्यांक कृपेचे व्हाळ जावंक सोम्याचीच कृपा ह्या मिसा बिटेंत आमकां घेवया. भेटून वेळार आमी गायन गावया. उंड्या आनी सोऱ्या बोरी C30 पान 40 C39 पेज 45. Amda
जेजूचे मास वागोसामी सगळ्या गंधात भुरग्यांक तुज्या जेजू सदा चिरकुरावी. मोच्या बाबडीन मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानान थारी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन देवा आमच्या बापा तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गोजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणांच्या देवा सर काळ्यांनी सरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रितीन तुवें मनशा कुळाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातो ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणी मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेश्वरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुझे पवित्र सेवेचा उगडास कर आणि फ्रांसीस आमचे बाबासाहेबा फिलीप आमचे बीश साहेबा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमचे भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापल्या घरांनी रावन हे मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची आनी आमची माय संगती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्यवन दोमृत आमचो आस्कारी भाग्योन मिगेल आनी सोर काळी तुका मनवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमच्या सडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळचो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें आमचें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगार जेजू यो तू यो. जेजू आमच्या काळजांत शिवतना गायन गावया. D30 आणि 1 560 आणि 4 D31 पेज 64. मोगार जेजू यो तू यो. बाबा बळी ते डोग्यो काळजांत
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतले आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण, तुजे सवे आमच्या एकवटाची कुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडोय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुझे सव्याचे सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. शेवटाक आमी गायन गावुया. कुशाल काळजा F12 पान 9 आनी 1. F12 पेज 91. Etajcie nami, Marunge Vlauno Soro, Eta Saranam Chaneva, Ushagai, Vivas